Argado Casumia Jesus, Roglato Casumia Jesus. Jesus Cristo de Moch Bobani Notuka Sarwang Sirakacha Grantanल्या पळण्याच्या सुवार्तेक स्वागत सुस्वागत. आज आम्ही नियाळो घेता आवाजवर 27 सिराक चॅप्टर 27 एक गडी बरो मी मागया सर्विस पर बाबा आगणित काकुळदरा तुका अर्गा होगलापणी वाखणी दिता सिराकाच्या या बुकान आम्ही पळण करचे या वक्ता आमकां तूं तुज्या आशीर्वादान बरो हो बुकू वाचता आसतना आमकां पवित्रत्म्याच्या सक्तेन अभिषेक कर समज सारकें त्या पवित्रत्म्याक आमचे वयर पाठाय आमचे ते असली अस्कत काय काढून उडय आनी हांकां दिवची शिकोवण आमच्या जिविताक जाव आशीर्वाद भेसांव हे मागणें आमी करता बाबा तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. घेवया आमी आवाजवर 27 पुणा वळो पयल्या आवाजवराच्या 20 आनी 9 वाचता. गुन्यांवा विण रावतलो व्यापारी अप्रूप दुकानदाराच्यान पातकातावन पयस रावंक जायना. लाभाच्या आशेन जायत्यांनी पातक केला ग्रेस्त काही पुंजावंक सोदता तो आपले दोळे धमता. जशे दोन फातरांमध्ये एक कुंटो घट बसता तशे विकते घेवप्या आनी दिवप्या मदें पातक रिकता. जो सर्वेस्पराच्या भिरांतींत थीर रावना ताच्या गरज बेगीनच नाश जातलो. हलयलेले साळणींत कसरो उरता तेचपरी मनशाच्या उलोवण्यांत ताच्यो चुकी दिसून येतात. कुंभाराचे आयदान बठ्ठेंत घालून पारकितात तेचपरी मनशाची परीक्षा ताच्या उलोवपान जाता. फळा वरवीं रूप कसो वाडयला म्हणून कळोवन येता तेचपरी मनशाच्या उतरा वरवीं ताचें मौन कळटा. मनीस उलोवचे आदी ताची वाखाणी करिनाका कित्याक इस रेखलेची परीक्षा. तूं न्यायनीत सोदशी जाल्यार तुका ती मेळटली आनी मोलादीक मुस्तैकी कशी तूं ती न्हेसतलोय. सुकणी आपलेच जातीच्या सुकण्या सवे गोठ्यारांत रावतात जी सतान चलतात तांचेशी सत येता. शिव आपल्या शिकारेक धाबो धरून बसता पातक अन्याय करतेल्यांक तेचपरी करता. भक्तांचे उलोवणे सदांच जाणवायचे पूण मूर्ख चंद्रिमा परी बदलता. मूर्खा मदें तूं आसतना तुज्या वेळाक मीठ घाल पूण जाणाऱ्या मदें चड वेळ राव. मूर्खचे उलोवणे कांट्याळ्याचे तांचो हांसो म्हळ्यार फातकी कुशालकाय. वयल्या वयर सपत घेवन उलयतेल्यांची उतरां आंगा वयली लोव उबी रावशी करतात आनी ताची झगडी कानांत बोटां घालूंक लायतात. गर्विश्ट मनशा मदले झगडे रक्तपातान सोंपता तांचे सवे शिराक आयकूंक पर्यांत जायनात. जो बूट भायर घालता तो पातयेण्याक योग्य न्हय ताका केदींच एक कोरो इश्ट मेळचो ना. तुजे इश्टाचो मोग कर आनी ताका विश्वासी राव पूण तुवें ताचे घुटू भायर घाल्याय जाल्यार तूं ताच्या फाटल्यान वचनाका. कित्याक जशे एक मनीस आपल्या दुस्मनाचो नाश करता तशें तुवें तुज्या शेजाऱ्याच्या इश्टागातीचो नाश केलाय. आनी जशे एक मनीस आपल्या हातांत आसलेल्या सुकण्याक सुटून वचूंक दिता तशें तुवें तुज्या इश्टाक वचूंक दिलाय आनी तूं ताका परतून धरूंक शकचो नाय. ताच्या फाटल्यान वचनाका तो पयस आसा. पासांतल्या सुटलेल्या मेरवा भाशेन तो पळून धांवला. गायबांदयेत आनी अकमान बोक्षियेत पूण गूट भायर घालतेल्या मनशाक भरवंसो ना. दोळे मोडटा तो मनीस वायट येवजिता ताका हाचेतावन पयस करूंक कोणूच शकना. तुजे मुखार उलयतना ताच्या तोंडांतल्यान मोव गळटा. तुजे हरयेक उतर ताका कौतुकान भरता पूण तुज्या फाटल्यान ताका बोलतेंच सांगूंक आसता आनी तुज्या उतरांनी तुका सांपडून पडूंक लायता.
हांवें जायत्या वस्तूंचो द्वेश केला, पूण ताजो द्वेश केल्ले इतलो दुसऱ्या खंयच्याच वस्तूचो हांवें द्वेश करूंक ना. जो वयर एक फातर उडयता तो आपल्याच माथ्यार तो उडयता. जो घातान मारता तो आपणाकच घाई करून घेता. जो एक फोंड कोणता तो तातूंत पडटा. जो पास म्हणटा तो पासान पडटा. एक मनीस वायट करीत जाल्यार ते वायट ताचेर पाठी मारताले आनी ते गैतावन आयले म्हूण ताका कळचें ना. केबडयो आनी निंदा गर्विस्त मनशाचें लक्षण. पूण फारीकपणू एका शिवा परी ताचो धाबो धरून बसतले. भक्तांच्या पतना विशीं संतोस्तात ती पासान सांपडटली आनी ती मोर्चा आनी दूख तांकां ग्राशितली. राग आनी क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नसत्यो. तरी पूण पातकी तांकां वेग मारता. म्हज्या भाव भयणीनो, आयचो आवाजवर 27 नियाळच्या ह्या वखदांत हांगा सबार विशय आमकां आयकूंक मेळटा. एक व्यापारा विशयांत, बिझनेस, उलोवण्या विशयांत, तशेंच गुटा विशयांत, कपटपणा विशयांत आनी राग आनी फारीकपण ताच्या विशयांत 28व्या स्वरांत मुंदरोनो करता. तर आज हांगा आमी पळयता ह्या स्वरांत एक तावन 3 व्यापारा विशयांत, 4 तावन 7 उलोवण्या विशयांत, तशेंच 8 तावन 15 न्यायनिती विशयांत, 16 तावन 21 गुटा विशयांत, 22 तावन 20 आनी 9 कपटपणा विशयांत. तर आज आमच्या जिवितांत कितें घडटा तें सकट हांगा तो आमकां तो शिकोवन दिता आनी आमी कशें सहजैकी म्हणून आमकां तो सांगोन दिता. गुन्या वावीण रावतलो वेपारी अप्रूप, एकलो वेपारी गुन्या वावीण आसून साधना. पूण आसयेत गुन्या वावीण रावतलो अप्रूप. दुकानदाराच्यान पातकां तावन पयस रावंक जायना. लाभाच्या आशेन जायत्यांनी पातक केला. ग्रेस्त काय पुंजोवंक सोदतो तो आपले दोळे दमता. लाभाच्या आशेन जायत्यांनी पातक केला. आतां एकल्याक लाभ करची आशा आसा, कितेंय बिझनेस कर, कितेंय वाडीक दी, कितेंय करता तुवें लाभ कितें आनी एक लाभाची आशा आसा. पूण थोड्या फावटी जायत्यांनी पातक केला. ग्रेस्त काय पुंजोवंक सोदतो तो आपले दोळे दमता. कित्याक तो न्यायी बरे रितीन जीव पळयना, त्या खातीर तो दोळे दमता. जशें 2 फातरां मदें एक कुटो घट बसता, तशें विकतें घेवप्या आनी दिवपा मदें पातक रिगता. विकप्या घेवप्या आनी दिवप्या मदें पातक रिगता. जो सर्वेस्पराच्या भिरांतीन थीर रावना ताच्या घराचो बेगीस नाश जातलो. व्यापार कर, कितेंय कर, पूण सर्वेस्पराची भिरांत तुजें येना. म्हळ्यार तुजें तें सताचो आत्मो ना जाल्यार, ह्या सता न्यायनितीन तूं तुजें व्यापार करिनाय जाल्यार, जावं एकल्याक नाश करचें, लगड करचें, मोस करचें, तें सुद्दां तुज्या मतींत आसा जाल्यार थंय कितें जातलें, ताच्या घराचो बेगीस नाश जातलो. ही एक शिकोवणू, ही एक जागवणू, ही एक तिदवणू, ही एक बदलावणेक आपोवणें आमकां सिराक दिता. उलोवण्या विशयांत आमी 4 तावन 7 पर्यंत आयकुया. हालयलेल्या साळणीन कोसरो उरता, हेच परी मनशाच्या उलोवण्यांत ताच्यो सुखी दिसून येता. पळया, मनशाच्या उलोवण्यांत ताच्यो सुखी दिसून येतात. कित्याक सुखी करिनातलो मनीस कोणीय ना. एकल्याच्या उलोवण्यांत सुखी आसातच. कुंभाराचे आयदन भट्टेंत घालून पारकितात, तेच परी मनशाची परीक्षा ताच्या उलोवण्यांत जाता. कुंभाराचें आयदन कितें करता, तें परीक्षा करता. तें उज्यांत उलपोंक आसा, तशेंच भांगार कशें उज्यांत घालता तशेंच मनशाची उतरां तेच परी मनशाची परीक्षा तेच्या उलोवपान जाता. एक मनीस बरो गी कोटो गी ताचें नाडतें कशें, ताचें जिवीत कशें, ताच्या उलोवण्यांत, त्या उलोवण्यांद्वारे आमकां कळटा. फळा वरवीं रूख कसो वाडयता म्हूण कळोन येता. फळा वरवीं तो रूख कसो वाडोन आयला म्हूण कळोन येता. तेच परी मनशाच्या उतरा वरवीं ताचें मोन कळटा. मनशाच्या उतरा वरवीं ताचें मोन कळटा. मनीस उलोवचे आदी ताची वाखाणी करिनाका. मनीस उलोवचे आदी ताची वाखाणी करिनाका. उलोवल्या उपरांत तुका कळीत जाता कोण कसो कितें म्हणून. कित्याक हर एकल्याची परीक्षा.
तर आमचें उलोवप कशें आसा घरांत आमच्या करकरेगी या आमकां दुसरी जावं पुरो म्हजो पती म्हजी पतीण म्हाका द्वेश करतात की कारण कितें कारण आमी सोदी जंय आमचें उलोवणें थोडे फावटी उलोवण्यांद्वारे आमी करची ती पातकां ते दुखोवची तसली उतरां या बरी भुरगीं म्हजी मोग करतात या आमी भुरग्यांचो मोग करतात सगळ्यांक एक हासाक जावन म्हणजे भिरगसगरामध्ये हांवें जिवंक आसा म्हणजे उलोवप कशें आसा लोक म्हणजे हांव जोरान उलयल्यार जावं पुरो ती झगडी जावंक साद आसात हांव मोगान उलयल्यार जावं पुरो जोरान उलोवसय मोगान उलोवंक देव ताका परिवर्तन करता त्या खातीर आमच्या उलोवण्यांत मोग आसूंक जाय आमच्या उलोवण्यांत शांती आसूंक जाय आमच्या उलोवण्यांत समाधान आसूंक जाय आमच्या उलोवण्यांत देवाची कृपा आसूंक जाय आमच्या उलोवण्यांत दिवस आसूंक जाय त्या खातीर आज पयलें आमी आयकले वेपारा विशयान दुसरें उलोवण्या विशयान आतां तिसरें न्यायनिती विशयान तूं न्यायनीत सोदशी जाल्यार तुका ती मेळटली ओड 8 तावन 15 पर्यंत तूं न्यायनीत सोदशी जाल्यार तुका ती मेळटली म्हण सोदशी म्हळ्यार त्या प्रमाणे तुवें जिवंक आसा तुका मेळटा ती आनी मोलादीक मुस्तैक कशी तूं ती न्हेसतलोय न्यायनीत तूं मोलादीक मुस्तैके बरी न्हेसतलोय सुकणी आपल्याच जातीच्या सुकण्या सगळ्या गोट्यारांत रावतात जी सतान चलता ताचेशी सत येता पळय हांगा एक तरान तो सांगता आमकां सुकणी कशी आपल्याच जातीच्या सुकण्या सांगता गोठ्यारांत रावतात गी तशेंच सतान चलतात ताचेशी सत येता शिव आपल्या शिकाऱ्यांक धाबो धरून बसता आमकां कळीत आसा शिव एक शिकाऱ्या बसत जाल्यार कसो तो धाबो धरून बसता गी म्हणून पातक अन्याय करतेल्यांक तेच परी करता पळय पातक आमकां कितें आमकां धाबो धरून बसता तुम्ही पळयल्यार शिव आपणाचे पाय सोबद जायनातले बरी थंय शिकारी शिकारी मेळ्ळ्या उपरांत आनी धरची रीत तुम्ही पळयल्यार तितली एक कठीण पातकी तशेंच पातक आमकां राखून रावता या आमकां आमचेर आक्रमण करून पळयता ताजे उपरांत आमकां घट्ट धरून बसता पातक अन्याय करतेल्यांक तेच परी करता भक्ताचें उलोवणें सदांच जाणवायचें भक्ताचें उलोवणें सदांच जाणवायचें पूण मूर्ख चंद्रिमा परी बदलता भक्तांचें उलोवणें सदांच जाणवायचें पूण मूर्ख चंद्रिमा परी बदलता मूर्ख मध्ये तूं आसतना तुज्या वेळाक मीठ घाल पूण जणाऱ्या मध्ये चड वेळ राव मूर्ख मध्ये असताना तुझ्या वेळाक मीठ घाल पूण जणाऱ्यामध्ये चड वेळ राव जणाऱ्यामध्ये चड वेळ राव मूर्खाचें उलोवणें कांट्याळ्याचें तांचो आसो म्हळ्यार पातकी कुशालकाय भक्ताचें उलोवणें सदांच जाणवायचें पूण मूर्ख चंद्रिमा परी बदलता म्हळ्यार भक्ताचें उलोवणें सदांच जाणवायचें आज आमचें उलोवणें कशें जाय जाय म्हळ्यार जाणवायचें उलोवणें जाय जाय अणकाण्याचें उलोवणें न्ही सबारचणाचें उलोवणें अणकाण्याचें उलोवणें कोडी काडचें उलोवणें कुलपां काडचें उलोवणें तशें जावं नजो ह्युमिलिएट वी शूड नेवर ह्युमिलिएट अदर्स एका जिबेक सकत आसा जाणवाय आमकां सांगता जीव दिवची सकत आसा जीव काडची सकत आसा त्या खातीर आज आमची जीब आमचें उलोवणें भारी गरजेचें भक्तांचें उलोवणें सदांच जाणवायचें पूण मूर्ख चंद्रिमा परी बदलता मूर्ख मध्ये तूं आसतना तुज्या वेळाक मीठ घाल कित्याक मूर्ख नाका जाल्ल्यान उलयता तो थंय कितेंच जाणवाय तुका मेळना थोडी आसात आसोवचें म्हळ्या खातीर आसोवचें उलोवचें म्हळ्या खातीर उलोवचें खोबरो करचें म्हळ्या खातीर खोबरो करच्यो मूर्ख मध्ये तूं आसतना तुज्या वेळाक मीठ घाल पूण जाणाऱ्या मध्ये चड वेळ राव कित्याक जाणाऱ्या मध्ये चड वेळ रावल्यार तूं शिकताय मूर्ख मध्ये चड वेळ रावल्यार तूं मूर्ख जाताय मूर्खाचें उलोवणें कांटाळ्याचें मूर्खाचें उलोवणें कांटाळ्याचें तांचो हांसो म्हळ्यार पातकी कुशालकाय तांणी कितें आसता कोणा वयर एक जोक करनासचें एका व्यक्ती सकल घालनासचें आमी सवडा पळयता 4-5 जाण सकल सांगत आसतना एकल्याक सकल घालचें हें आमी केन्नाच करूंक नजो आनी मूर्ख कितें करता ताजें दापून दवरता दुसऱ्याचें उस्तिता मूर्खाचें उलोवणें कांटाळ्याचो तांचो हांसो म्हळ्यार पातकी कुशालकाय वयल्या वयर सपूत घेवन उलयतेलींची उतरां आंग वयली लो उबी रावशी करतात म्हळ्यार वयल्या वयर सपूत घेवन उलयतेलींची उतरां थोड्यांक सवय आसा सपूत घेवन उलोवची उतरां आंग वयली लो उबी रावशी करतात आनी ताची झगडी कानांत बोटां घालूंक लायतात
वयले वयर सपोत घेवन उलयतल्याची उतरां आंगा वयले लो उबी रावशी करतात आनी ताची झगडी कानांत बोटां घालूंक लायतात. गर्विश्ट मनशा मदले झगडे रक्तपातान सोंपता. गर्विश्ट मनशा मदले झगडे रक्तपातान सोंपता. कित्याक गर्विस कितें करता तो उलोवचे चड ताजे हात उलयतात. आज आमी पळयता रावडीसा म्हणटा म्हाका तांचे सवेश राबायको पर्यान जायनात तसली पोजडी अश्लील ह्या उतरांनी उपयोग करतात. मुखार आमी पळयता गुटाविशांत 16:21 पर्यंत 16 to 21 जो गुठ भायर घालता तो पातयेणेक योग्य न्ही. ताका केदींच एक खरो इश्ट मेळचो ना. जो गुठू भायर घालता तो पातयेणेक योग्य न्ही. त्या खातीर आमी गुठ भायर घालचो न्ही. आमी पातयेणेक योग्य जावन जियेच. ताका केदींच एक खरो इश्ट मेळचो ना. तुजे इश्ट असो मोग कर आनी ताका विश्वासी राव. पूण तुवें ताचे गुठू भायर घाल्याय जाल्यार तूं ताच्या फाटल्यान वचनाका. तुजे इश्ट असो मोग कर आनी ताका विश्वासी राव. पूण तुवें ताचे गुठ भायर घाल्याय जाल्यार तूं ताच्या फाटल्यान वचनाका. तुजे इश्ट असो मोग कर आनी ताका विश्वासी राव. पूण तुवें ताचे गुठ भायर घाल्याय जाल्यार तूं ताच्या फाटल्यान वचनाका. कित्याक म्हळ्यार तुवें ताका मोस केल्ल्या बरें जातलें. कित्याक जशें एक मनीस आपल्या दुस्मनाचो नाश करता तशें तुवें तुज्या शेजाऱ्याच्या इश्टागतीचो नाश केलाय. आनी जशें एक मनीस आपल्या हातांत आसलेल्या सुकण्याक सुटून वचूंक दिता तशें तुवें तुज्या इश्टाक वचूंक दिलाय आनी तूं ताका परतून धरूंक शकचो नाय. पळय मोगाचे भाव भयणीनो, कितें सांगता हांगा, एक इश्टागात भारी गरजेची, गुठ भारी गरजेचे. आमी आमच्या कडेन सांगलें गुठ ते भायर सुटचें न्ही. त्या खातीर कितें जशें एक मनीस कित्याक जशें एक मनीस आपल्या दुस्मनाचो नाश करता तशें तुवें तुज्या शेजाऱ्याच्या इश्टागतीचो नाश केलाय. आनी जशें एक मनीस आपल्या हातांत आसलेल्या सुकण्याक सुटून वचूंक दिता तशें तुवें तुज्या इश्टाक वचूंक दिलाय. तुज्या बऱ्या इश्टाक तुवें होगडायलाय, ताका वचूंक दिलाय आनी तें तुवें इश्टागात नाश केल्याय. ताच्या फाटल्यान वचनाका. तो पयस आसा. पासांतल्या सुटलेल्या मेरवा भशेन तो पडून धांवला. घाई बांदयेत आनी अकमान बोक्षयेत पूण गुठू भायर घालतल्या मनशाक भरोसो ना. पळय, घाई बांदयेत अकमान बोक्षयेत पूण गुठू भायर घालतल्या मनशाक ताणें म्हजो गुठ भायर घालो न्ही गी, म्हाका अशें केलें न्ही गी, हांव इतलो फाटी येयल्लो. थोडे फावटी बिझनेसान घडटा, पार्टनरशिपान घडटा, तशेंच आमच्या खाजगी जिवितांत थोडे फावटी घडटा, इश्टागती मदें घडटा. त्या खातीर आमी कोणाचे गुठ भायर घालचे न्ही. जर तर आमकां खरे इश्ट आसात, बरे इश्ट आसात, तांकां आमी फाटल्यान बाले तोपचे न्ही, सुरी घालची न्ही, तसलें काम आमी करचें न्ही. मुखार आमकां सांगता 22:20 कपटपण. दोळे मोडटा तो मनीस वायट येवंक चिता. थोडे तुमकां कळीत आसा उलयतना दोळे मोडटात. कळटा तो कितें म्हणटा म्हळ्यार ताजे भितर आनी एक चिंता. तो दोळे मोडटा तो मनीस वायट येवंक चिता. हाचे तावन पयस करूंक कोणूच शकना. ताका हाचे तावन पयस करूं म्हळ्यार ताज्या वायट हातावन पयस करूंक कोणूच शकना. आज आमी दगलबाजी मनशां जावचें न्ही. दगलबाजी जीवन आमचें जावचें न्ही. ह्या कृतक डुप्लिसिटी म्हणटा जावचें न्ही. दोळे मोडटा तो मनीस वायट येवंक चिता. ताका हाचे तावन पयस करूंक कोणूच शकना. तुज्या मुखार उलयतना ताज्या तोंडांतल्यान मोग गळटा. वायट करचो मनीस कितें करता, थोडे फावटी येवन बरे मोग गळचे बरें उलयतात ते. आनी ताज्या उपरांत तुमकां कळीत जाता तांचो घात फाटल्यान. तुजें हर एक उतर ताका कौतुकान भरता. पळय, तो आयकतना तकली हलयता. तकली हलयता आनी सांगता हो भारी बरो उलयलो, भारी बरें होगाड्स येतात, कौतुकान भरता. पूण तुज्या फाटल्यान ताका बोलतेंच सांगूंक आसता. फाटल्यान ताज्या विशयांत ह्या म्हज्या विशयांत नाका जाल्लें तो सांगतें आसता, बोलतें सांगूंक आसता. आनी तुज्या उतरांनी तुका सांपडोन पडोवंक लायता. पळय, मुखल्यान तो एक उलयता, फाटल्यान आनी एक उलयता. डुप्लिसिटी. मुखार मालो घालता, झलो घालता, फाटल्यान भलो तोपता, घात करता.
तसलें जिवीत आमचें जावंक नजो. आनी तुज्या उतरांनी तुका सांपडोवन पडोवंक लायता. हांवें जायत्या वस्तूंचो द्वेश केला, पूण ताचो द्वेश केलो इतलो दुसऱ्या खंयच्याच वस्तूचो हांवें द्वेश करूंक ना. कोणाचो? वायटाच्या व्यक्तीचो, दोळ्यामोडच्या व्यक्तीचो द्वेश केल्लो तितलो हांवें खंयचोच द्वेश करूंक ना. हांवें जायत्या वस्तूंचो द्वेश केला, पूण ताचो द्वेश केल्ले इतलो दुसऱ्या खंयच्याच वस्तूचो हांवें द्वेश करूंक ना. जो वयर एक फातर उडयता तो आपल्याच माथ्यार उडयता. जो घातान मारता तो आपणाकच घाई करून घेता. पळया, आमी सांगणी आयकल्या न्हय की तुकुल्ली थिंपी तुज्याच तोंडार पडटली म्हणून. तशेंच आज आमकां सिराक सांगता, जो एक फातर उडयता, हांव अनेकल्याचे नास पळयता, अनेकल्याक सकल घालून पळयता, जो फातर उडयता तो आपल्याच माथ्यार तो उडयता. जो घातान मारता तो आपणाकच घाई करून घेता. जो एक फोंड कोणता तो तातूंत पडटा. जो पास म्हणटा तो पासांत पडटा. जो एक फातर उडयता तो आपल्याच माथ्यार तो उडयता. जो घातान मारता तो आपणाकच घाई करून घेता. जो एक फोंड कोणता तो तातूंत पडटा. जो पास म्हणटा तो पासांत पडटा. त्या खातीर आज आमी कोणाकी पास म्हणून नजो. आमी पास करता, पास म्हणटा, घात करता जाल्यार ताचे वायट आमकांच फाटी मेळटले. एक मनीस वायट करीत जाल्यार तें वायट ताचेर फाटी मारतलें. पळया, वायट करीत जाल्यार तें वायट ताचेर फाटी मारतलें. आनी तें खंय जावन आयलें म्हण ताका कळचें ना. कशें आयलें, खंय जावन आयलें, कित्याक देवाच्या निती काल आमी सकाळान येवंक आसा, न्याय काल आमी सकाळान येवंक आसा. त्या खातीर एक मनीस वायट करीत जाल्यार तें वायट ताचेर फाटी मारतलें आनी तें खंय जावन आयलें म्हूण ताका कळचें ना. केबडायो आनी निंदा गर्विश्ट मनशाचें लक्षण. केबडायो आनी निंदा गर्विश्ट मनशाचें लक्षण. कितें? केबडायो आनी निंदा गर्विश्ट मनशाचें लक्षण. आज कोण केबडायो करता, निंदा करता, अपमान करता, तो एक गर्विश्ट मनीस, आरोगेंट मनीस तो जावन पावता. पूण फारीकपण एका सिंवा ताचो दाबो धरून बसतले. त्या खातीर फारीकपण म्हळ्यार सिंह कसो एका शिकारेक तो धाबो धरून बसता की तशेंच ताचे भितर आसतलें. तें फारीकपण घेसय म्हणल्यार ताचे भितर आसतलें. केबडायो आनी निंदा गर्विश्ट मनशाचें लक्षण. आज आमचें तें लक्षण जालां न्ही, पूण फारीकपण एका शिवा ताचो धाबो धरून बसतले. भक्तांच्या पतना विशीं संतोसतात ती पासांत सांपडटली आनी ती मोर्च आनी दूख तांकां ग्रास येतली. भक्तांच्या पतना विशीं संतोसतात ती पासांत सांपडटली आनी ती मोर्च आनी दूख तांकां ग्रास येतली. मोगाचे भाव भयणीनो, आज आमचें जिवीत कापाटपणाचें जिवीत जावंक नजो, कापाटी आमी जावंक नजो. ताजे उपरांत आमी पळयता हांगा हांव दुसऱ्या मुखल्या स्वरांत घेता. 28 स्वरांत, 28 स्वरांत राग आनी फारीकपणा विशयांत आमकां आयकूंक मेळटा. लास्ट हांगाचें वाक्य, राग आनी क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नसत्यो तरी पातकी तांकां वेग मारता. सर्वेस्पर फारीकपण घेतल्याचे फारीकपण घेतलो कित्याक तो ताच्या पातकाचें लेख दवरता. त्या खातीर आज आमी राग आनी क्रोधान आमी जियोंक नजो. आमी आज नियाळ्ळें अवस्वर 27 व्यापारा विशयांत आमी कशें व्यापारी जिवीत आमी जियोंक आसा, वेपार करतना कशें आमी चलोवंक आसा. हर एका ट्रेड नियम आसात, आमी थोडे फुडें ती सकड बोकलेक दवरता आनी आमी कितें आमकां खंय लाभ जाता, आमकां खंय 4 पयशे मेळटात ताच्या विशयान चड चिंता शिवाय आमी लॉंग टर्म या आमच्या इटर्नल लायफ सस्नीक जिविता विशयांत आमी चिंतिना. आमी कितें करता, जावं पुरो शरिराक सांगना, लाभ करनाका म्हणून सांगना, पूण अन्यायान करनाका. कितें म्हळ्यार एकाक डबल दवर न्हू, लोकांक लुटी नाका आनी ल्हान वस्तू व्हड वस्तूचें मोल सांगून तांकां तूं लुटी नाका. त्या खातीर गुन्या वावीण आमी जियेसय भारी कश्ट. त्या खातीर सांगता गुन्या वावीण रावतलो वेपारी अप्रोपो दुकानदाराच्यान पातकातावन भायर पयस रावंक जायना.
ताज्या उपरांत आमी आयकलें आनी कोणाक साद आसा जो सर्वेस्पराच्या भिरांतीन थेर रावना ताज्या घराचो बेगीनच नाश जातलो. सर्वेस्पराच्या भिरांतीन जो कोण थेर रावना ताजो बेगीनच नाश जातलो. ताज्या उपरांत आमी उलोवणे विशयांत आयकलें. उलोवणें कशें आसा जंय आमचें. मनशाचे परिक्षा उलोवड्यान जाता. मनीस उलोवच्या आदी ताची वाखाणी करिनाका कित्याक ही एकल्याची परिक्षा. तर आज आमची परीक्षा कशी जाता की म्हळ्यार आमच्या उलोवण्या वरवीं आमची परीक्षा जाता. आमी कशें उलय जाय, कित्याक उलय जाय, खंय उलय जाय, केदां उलोवंक नजो हें सगळें आमच्या थंय एक जाणवाय आसा जाय. नाजाल्यार आमी पिशाबरी उलयता, पिशाबरी आनी कोणी आमकां आयकना, कोणी आमकां गण्य दिना, आमकां मानी दिना. ताज्या उपरांत तो न्यायनिती विशयांत उलयता. न्यायनिती विशयांत उलयतना न्यायनीती कितली गरजेची गी आनी मुर्खा मदें आसतना कशें आसा जाय, जाणाऱ्या मदें आसतना कशें आसा जाय तेजे विशयांत आमकां हांगा आयकूंक मेळ्ळें. आनी गर्विश्ट मनशा मदलें झगडें रक्तपातान सोंपता. तूं गर्विश्ट जायनाका. गर्विश्ट जाल्ल्या मनशाक न्यायनीती दिवंक जायना. तूं सादो जा, कालतो जा, बोळो जा, दयाळ जा, कुरपाळ जा. देव तुका आशिर्वादीत करतलो. तशेंच गुटू बारीक गरजेचें आमी नियाळ्ळें. गुटू सांबाळटलो मनीस तो दिसाकी बागी. गुटू भायर घालतलो मनीस आसा पळया तो निर्भागी. त्या खातीर निमाणें उतर आमकां सांगता 21 घाई बांदी येता आनी आत्मान मोक्षी येता पूण गुट भायर घालतल्या मनशाक भरोसो ना आनी त्या मनशाक भरोसो आसचो ना. ताज्या उपरांत आमी पळयलां कपटपणा विशयांत आमी सविस्तार रितीन ध्यान केलें. कपटपण मनशाक कितें करता आनी तें कपटपण ताका कशें पाठी मारता. पळया जो एक फातर वयर उडयता तो आपल्याच माथ्यार तो उडयता. जो घातान मारता तो आपणाक घाई करून घेता. जो एक पोंड कोणता तो तांतूं पडटा आनी जो पास म्हणटा तो पासान पडटा. तूं कितें करताय तेंचो तूं भोगतलोय. केबडायो आनी निंदा गर्वीस मनशाच्या लक्षणां पूण फारीकपण एका शिवापरी दाबो धरून बसतले. भक्ताच्या पाताना विशीं संतोसता ती पासान सांपडटली आनी एकल्याच्या पडण्या वरवीं संतोसता पळय ती पासान सांपडटली आनी ती मरच्या आनी दूख तांकां ग्रास येतालें. खंय जावन येता तें आमकां कळचें ना. त्या खातीर आमी कोणायकी वायट आशेवचें न्ही, कोणा विशयांत वायट उलोवचें न्ही, नकारात्मक चिंतचें न्ही. आमी हर एकल्या खातीर मागस जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत आमचे सेज समार आमचे भाव भयणी आमची सैरी धैर्य तांकां सगळ्यांक देवाच्या हातांत समर्पून मागया. आनी राग आनी फारीकपण, राग आनी क्रोध दोनी वस्तू नसच्यो. आमचे ते राग आनी क्रोध आमी नियंत्रण करूंक स्वनियंत्रण गरजेचें. तर आमी मागया. सर्वेस्पर बाबा कडेन कुळदरा तुका अर्गां होगडाप आनी वाखाणी दिता. आज इस्वर्त आयकोचो लोक, संवसारीक बिझनेस करचो लोक, व्यापार आसो बरो. ताजे उपरांत आज आमकां तूं सांगता उलोवणे विशयांत सांगताय. ताजे उपरांत तुवें आज आमकां सांगलें कपटपणा विशयांत, गुट सांबाळच्या विशयांत, तशेंच राग आनी फारीकपणा विशयांत. सर्वेस्परा इस्वर्ता आमकां एक दोतोर. ह्या दोतोर न्हिदवरी आमी नवी जावंक सिराक आज आमकां आपोवणें दिता. आमचे कोडू, आमचो मोतू, आमचो आत्मो आमी तुका समर्पण दिता. जें कितें उणें पडलां आमच्या जिवितांत तें तूं मात्र भरती कर दिवंक शकताय. आमचें जिवीत तुका एक भेटयलेलें आशिर्वादीत देणें जावं दी. विशेष बापान आज ह्या जिविताच्या पैणार आमी आसतना सबार विशय आमच्या मतीचेर दाबाव घालतात, आमच्या भावार्थाचेर प्रभाव घालतात. तशेंच आमच्या जिवितांत आमकां क्रिस्ताच्या मोगाच्या अभावाक लोटतात. आज हांव मागतां सोम्या ह्या सिराकाच्या मुखांत आमी पैण करचें ह्या वखदां इस्वर्त आयकोचो हृदयातलो लोक स्वार्थेच्या आशिर्वादान भरून दी, स्वार्थेच्या मोगान भरून दी. आनी आमचें थंय कितें आसा स्वार्थ दोनदारीची तालवारी बरी आमचे भितर असलें उणें पडून उल्फान उडोवन दी. आमची मोतू, आमचो आत्मो, आमची कूड पवित्र आत्म्यान अभिषेक जावन दी. तुज्या अमोलीक रक्तान तूं धुवन आमकां नितळ कर जेजू. कितलोसो लोक कश्टांत आसा, कितलोसो लोक अन्याया गोळाक जाला, कितलोसो लोक रडते आसा, कितलेसो लोकांक मोस जाला. देवा तूं तांकां खरेंचपणी आशिर्वादीत करताय. तुज्या दैवी काकूळ दैवी बेसांव तांचेर देव दिवं दी. पिडे शिडेत आसात, क्वॉरंटायन जावन आसात, कामां नासतना आसात, कितलीशीं तेसां वॉट्सॅपाचेर, ईमेलाचेर, फेसबुकाचेर धाडटे आसात. जेजू तूं जावन आसा आमची वाट, तूं जावन आसा आमचें जिवीत, तूं जावन आसा आमचें सत वाट जिवीत जावन आसा. तूं आमकां अभिषेक कर. आज इस्वर्त आयकोच्यो हर एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद देव दी. तांच्या रक्तखणांनी, शिरांनी, हाडांनी, सनांनी, कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस मायंडाचेर तुजी तुजें सत रुथा जावं दी, रिगो दी. आनी ह्या द्वारे सताच्या आत्म्यान तुका साथ जावं दिता.
रिएक पिडा शेडा जेजू क्रिस्ताचे तो निष्क्रिय जावन जीवन आतुरणार आसात आस्पत्रे जिवन मरणामध्ये झुजते आसात आयसीयू व्हेंटिलेटर आसात अवघडाक वडाक जावन जेजू ती रिकवरी जाते आसात तांकां तो पाठी आड अभिषेक कर कुटुंबा पवित्र आत्म्यान बरो बावर्ताचे देणे तू आमकां दिलाय तर बावर्ताचो बावटो ते देणे घेवन आमी जिवंक जाय जाल्यार कृपा बोड गठाय तू आमकां दी सर्वेस्परा तुज्या मोगान तू आमकां अभिषेक कर जेजूच्या नांवान तुमकां जैत जेजू उतरान तुमकां बोलय की जेजूच्या रक्तान तुमकां सुटका टच देम लॉर्ड anoint them Lord heal in Jesus name I pray सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालून बापू फ्रँकलिन सोजो शोमोगा दियेसीस म्हज्या खातीर म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावा खातीर मागा साथ जाता तितल्या लोकांक ही सुवार्ता तुमी मुखार करा प्रेज द लॉर्ड.